आमच्या आरजीची कॅम्पेन डोर टू डोर कॅम्पेन्स आयज शिरगांव हांगा जाली आनी खूब बरो लोकांचो प्रतिसाद आसलो, रिस्पॉन्स आसलो. जे लोक आमकां मेळटाले, स्पेशली जेन्ना आमी सकाळीच्या सेशनाक भोंवताले तेन्ना चडशे जाणटे घरान आसले, कित्याक भुरगे कामाक वयताले, भायर आसले. तर तेंच्या कडल्यान जी उतरां आमकां आयकपाक येयली तेतूंतल्यान आमकां कळ्ळें की लोक हे सामके हांकां विटलले आसा, लोक बेजार आसा आनी लोक बदल घडोवपाक ह्या फावट आरजीक मत मारपाचें आहा म्हणून. लोक एकूच उतर म्हणटा ते आमकां सोंपयलें, हेंची चरबी आतां देंवोवपाक जाय आनी चरबी देंवोवपाक कोण तरी जाय आनी ते आरजी हे लोकांक आतां पटलेले आहा. हांगा ह्या गांवांत हेच्या पयलीं लोकांचो मॅक्झिमम जो चडसो वेवसाय आसलो तो मायनींग आसलो. ही मायनींग ह्या BJPच्या सरकारान जेन्ना पर्रीकर 2012 येयलो तेन्ना तेणी बंद उडयली. तेणी व्हडल्या न्यूज चॅनलाचेर सांगलें की मायनींग आमी बंद उडयली म्हणून. हे जाल्या उपरांत आयज मायनिंगेचो त्यांनी सांगले की तेन्ना घोटाळा आसलो म्हणून. आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार तो घोटाळा करणारो जो चीफ मिनिस्टर ते म्हणटाले दिगंबर कामत, काँग्रेसीन घोटाळो केल्लो म्हणून 35,000 कोटीचो, तो चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत आयज तेंच्या पार्टेन आसा, BJPच्या पार्टेन आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार जी मायनींग कंपनी, डेम्पो कंपनी जी तेन्ना चलताली आनी तेन्ना शाह कमिशन गोंयान येयल्ल्यान तेणी सगळें सर्वे केल्ले आनी हो हेजो व्हडलो स्कॅम आहा म्हणून जो सांगलेलो ते डेम्पोच्या बायलेक तेच्या घरांतल्या सुनेक आयज BJPनूच तिकेट दिल्ल्या. म्हणजे हांगा बारीक समाजाचे लोक जे मायनीचेर आपलें जीवन चलयताले आयज तांकां उपाशी उडयले. तेंचें जें जीवन आसलें तें बरबाद केलें. तेंचे ट्रक सगळे काबार जाले, तेंची मशिनरी काबार जाले, तेंचे गॅरेजी बंद पडले, तेंची हॉटेलां बंद पडलीं. आमचे सगळ्यांचे लायव्हलीहूड काबार केल्या BJPन आनी आयज जेंकां चोर म्हणटाले तेंकांच तेंच्यांनी आयज तिकेटी दिल्लेले आहा, आपल्या पार्टेन घेतलेले आसा. जाल्यार हें कशें? ही BJP तेन्ना व्हडली स्कॅम आसा म्हणून सांगून तेंच्यांनी मायनींग बंद उडोवन आमच्या गोंयकारांचें जीवन काबार केलें. ह्या BJPक पळोवपाक जायना जालें की सामान्य एक बहुजन समाजाच्या लोकां कडेन पयसो येता तो, आनी तेका लागून हें षडयंत्र तेंच्यांनी केलें आनी आमकां सोंपयलें. ह्या फावट तेंकां अद्दल घडोवपाचो एक चान्स आसा. हो चान्स लोकांनी सोडपाक जायना. आमी जेन्ना ह्या गांवांनी भोंवता तेन्ना लोकांची परिस्थिती पळयत जाल्यार कळटा. कोणाची घरां मोडोंक पावला, कोणाच्या घरांत कोणूच ना, आधार ना तेंकां. भुरगे शिकलेले आसा, कोण मरीन इंजिनियर आहा, कोण BE आसा, पूण तेंकां काम म्हणटा पळय तें काम भुरग्यांक ना. सो हे सगळे विशय हांगा आमकां लोकां कडल्यान कळले आहा. एवरी इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना एवरी इलेक्शनाक ते म्हणटा की आमी मायनींग चालू करतले. 2014 तेंच्यांनी सांगलें मायनींग चालू करतले म्हणून. मागीर तेंच्यांनी परते सांगले जेन्ना 2019 इलेक्शन येयलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें मायनींग चालू करतले म्हणून. 2022 इलेक्शन जालें तेन्ना सांगलें मायनींग चालू करतले. आतां 2024 इलेक्शन जालें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें मायनींग चालू जालें म्हणून. ही फटिंगपणां ही BJP कित्याक करता? सामान्य मनशा कडेन हो खेळ ह्यो BJP कित्याक करता हें लोकांनी विचार करपाक जाय आनी लोक विचार करपाक लागलेले आसा. मोदी की गॅरंटी म्हणून आमच्या गोंयकाराच्या पदरान कांयच पडोंक ना. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे नोकरी आमकां ना, गोंयकारांक सादो जागो ना, घर ना, धंदो ना, जाल्यार मोदी की गॅरंटी कसली? ही मोदी की गॅरंटी BJPक व्हडली दिसात पूण गोंयकारांक तेजो इफेक्ट कांयच ना. कित्याक गोंयकार आयज लाचार जाल्लो आसा, गोंयकार आयज गुलाम जाल्लो आसा. ह्या गुलामगिरींच्यान जर गोंयकारांक मुक्ती जाय जाल्यार गोंयकारांक एकूच आदार आसा तो म्हणल्यार आरजी. आनी आमकां विश्वास आसा ह्या फावट गोंयकार फक्त आरजीकूच मत मारतले, फुटबॉलाकूच मत मारतले आनी गोंयकारांचो आवाज पार्लिमेंटान धाडटले. देव बरें करूं. उजो